नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकार. इनाफ इज इनाफ आणि सोसू नज. काल जी एक ऐतिहासिक सभा पणजेंत जाली आणि त्या सभेन गोंय वाचोवपाच्या संदर्भात जो एकमुखी उठाव जालो, त्या उपरांत आता फुडें कितें? कारण त्या सभे उपरांत कितलेशेच फोन आयले, कितलेशेच मेसेजी आयल्यो की सभा जाली, आता फुडें कितें? आणि त्याच फुडें कितें ह्या प्रश्नाच्यो जापो आणि ह्या प्रश्नाचे उत्तर आमकां सोदपाक जाय. आणि ह्याच दिशेन हो जो उठाव काल जाला, तो उठाव कशा तरेन फुडें वयतलो आणि जे उद्दिश्ट, जे ध्येय आमी सगळ्यांनी जे दवरला, तें कशा पद्दतीन पुराय जातलें, हाच्या संदर्भातली वाटचाल कशी आसतली, ह्या सगळ्या विशयाचेर चर्चा करपाक लागून आमच्या वांगडा आसात गोंयचे नामनेचे ज्येष्ठ नाट्यकर्मी, एक समाज वावुरपी आणि रिटायरमेंटा उपरांत पुरायपणान गोंया खातीर आपली जीण वेचपाक तयार जाल्ले अशे आमचे देविदास शंकर आमोणकर बाब आमच्या वांगडा आसात. देविदास बाब, येवकार तुमकां. नमस्कार. देव बरें करूं. कालची सभा जाली, उत्स्फूर्त असो प्रतिसाद काल सभेक मेळ्ळो. स्पेशली जे जाणकार जाणटे हे प्रामुख्यान काल आमकां थंय दिसले. ऑफकोर्स, कारण फेर्दीन बाब रेबिलो हे स्वता सिनियर सिटीजन असल्या कारणान तांच्या उल्याक तांच्या पिरायेच्या लोकांनी प्रतिसाद दिलो. म्हणून देविदास बाब, एक गजाल काल आमकां स्पश्टपणान दिसून येयली की ज्या पद्दतीन हॉल भरलो, आझाद मैदानाचेरूय लोक असले, पुणून आमचे यूथ खंय, आमचे तरणाटी पिढी खंय? कारण तांच्यांनी जो मेरेन गोंय सांबाळपाची जबाबदारी ते जो मेरेन आपल्या खांद्यार घेवचे ना, तो मेरेन हे ध्येय साध्य करपाक प्रचंड प्रमाणात कठीण वयतले. कालच्या सभेक ज्या पद्दतीन तरुणाई, यूथ आसपाक जाय आसले, ते आमकां काल दिसोंक ना. आमचे तरुण नेमके कितें करतात? ह्या मुद्द्याचेर येवच्या पयलीं हांव एक संदी घेता. खरें सांगपाचें म्हणल्यार हांव गांवकारीचें अभिनंदन करता. कारण काल जो एल्गार जालो, ताका हांव सभा म्हणिना, हांव ताका एल्गार म्हणटा. तर तो जो एल्गार जालो, तेजी ठिणगी जी आसा, ती जी मशाल पेटोवपाची आसा, ही म्हाका दिसता गांवकारीन एक डिबेट घडोवन हाडलेलें. ओकेजन बहुतेक म्हाका हेच्या गोवा घटक राज्य दिनाच्या पूर्वसंध्येक कितें जाल्लें आणि तेन्ना ती आमी सगळ्या गोंयकारांनी ती पळयल्ली. आणि त्या डिबेटान इवन आमी जस्टीस फर्दीन रेबेलो थंय इमोशनल जाल्लो पळयलो. आणि ती इमोशन्स कॅरी जाली आणि कालच्या त्या एल्गारान कन्वर्ट जाली. त्यामुळे आणि कितें जाता, किशोर कितें करता, किशोर कितें करता अशें सद्या गोंयान हें चलता. कसली पत्रकारिता, कित्याक पत्रकारितेचें आतां एक हळडुळें रूप आमकां वेगळें पळोवंक गावता. पण किशोर कितें करतालो ताचो काल आमकां प्रत्यय येयलो आणि हांव खरेंच मनापासून तुजें अभिनंदन करता. तूं क्रेडीट घेयना. कांय लोक हांगा अशे आसा की जे कांय करूंक ना, ते आपणें केलें म्हणून सुद्दां क्रेडीट घेवन सरकारा फुडें वयतात आणि आपल्यो जाहिराती आपले सगळे मेळयतात. पण एक गोष्ट काल बरी जाली की जरी सुरवात गांवकारीन केली, तरी काल सगळ्या म्हणजे पत्रकार म्हणजे सगळी मिडिया हाऊस ही म्हाका थंय एकठांय दिसली. आणि खरेंच बाबा हेजी गरज आसा. हें आयज गोंयकारांक जाणवला म्हणून थंय इथे मोठे संख्येन थंयसर लोक उपस्थित जाले. परत एकदा गांवकारांचें अभिनंदन करता आणि हे क्रेडीट हांव तुकाच दितलो. आतां हांव तुवें जो प्रश्न विचारला त्या प्रश्ना कडेन येता. इवन हांव पयर आतां तळ्यार लेखीच्या आंदोलनाक गेल्लो, थंय सुद्दां हांवें होच विशय केल्लो की आतां हे सगळे जे गोंय राखपाचें जे काम आसा, हें करपा खातीर कांय जे फुडारी अशे हे केल्ले आसा, तर थंयसरूय सुद्दां म्हाका तशें दिसतालें की आमी खुबशे जाण सिनियर सिटीजन, आतां गोविंद सुद्दां रिटायर्ड मनीस, हांवूय रिटायर्ड मनीस, हांव रिटायर्ड जावन आतां वर्स जालें आनी हांव पळयतालो हें सगळें एकंदरीत. जाल्यार म्हाका दिसलें की बाबा ना, आतां जर आमी कांय केलें ना जाल्यार फुडाराक आमकां आमची जी फुडली पिळगी जी आसा पळय ती आमकां माफ करची ना. सो अशा परिस्थितीन जेन्ना आमी बसता तेन्ना तेच लोक कित्याक येता, जेंच्यांनी ताकलां भोगलां, आपलें आयुश्य जगलां आनी ते बऱ्यापैकी सेटल्ड आसा. आतां कालचेच फेर्दिनो रिबेलो सुशेगाद जिवन जगूं येताले गोंयकार तो, पण ना, अशा परिस्थितीन तांकां कित्याक दिसलें की आयज आमी गोंय राखूं जाय म्हणून. तर अशा वेळार जेन्ना आमी एकठांय येता तेन्ना ती एक कमतरता जाणवता.
आता गोंयचो तरुण जो आसा आनी आमी हे कोणा खातीर करता. हांवें त्याय दिसा सांगलां की आमी हे आमच्या फुडले पिळगे खातीर करता. कारण तेंचो फुडार आसा. तेंच्यांनी तेंच्या खातीर आयज झगडपाक एकठांय जावपा जाय, तेंच्यांनी तें येवं जाय. हें आवाहन हांवें दोनूय हितूनी केल्लें. म्हणजे दोनूय फावटी हांव जेन्ना तळ्या लेकीर उलयलां थंयसर हांवें तें आवाहन केल्लें. आनी तेंच हांव परत उद्धृत करूंक सोदतां. आमकां जी कितें कारण आसा तेजी कारण मिमांसा करची पडटली. ते कित्याक येयनात. बऱ्याच वेळार आमी पळयता जशें आतां बाकी सगळे जे सरकारी हे आसता म्हणजे स्पॉन्सर्ड इव्हेंट ह्यो इव्हेंट आसता थंय आमकां तरणाटे बरे उमेदीन दिसता. पूण हे तरणाटे विचार करना हो जो पयसो खर्च केलो वयता तो आमच्या कॉफरींतलो खर्च केलो वयता, आमच्या ट्रेजरींतलो खर्च केलो वयता. कोण आपल्या बोल्सांतले खंयचोच राजनितीक जो आसा, खंयचो आमदार खासदार जो आसा आपल्या बोल्सांतले पयशे घालून हेंकां कांय हे करना, ते फॅसिलिटेट करना. तर हे पयशे जे वापरता ते पयशे ते आमचेच कडल्यान कशे काडून घेतात. जावं ते मागीर इलेक्ट्रिसिटीच्या बील टॅरीफ वाडोवन, जावं उदकाचे टॅरीफ वाडोवन, जावं अन्य कांय जे आसा आनी तेच तुमकां ते सरकारी हितूंतल्यान काडून कारण सरकार तेंच्या हातीन आहलें, कॉर्पोरेट तेंच्या हातीन आसल्या कारणान तेंकां ते काडप सहज शक्य जाता. ते काडून तितूंतले थोडेशे म्हणजे 4 आणे 8 आणे तुमकां दिता आनी त्या 4 आणे आनी 8 आण्याचेर जर तुमी खूश जावन आयज जें कितें गोंयचें निसंतान करपा खातीर म्हणून हे जे फुडें सरलेले आसा राजकारणी तेंचो स्वार्थ एक्चुअली खरें सांगपाचें म्हणल्यार एक मुद्दो आतां तरणाट्यांनी विचार करपा जाय की बाबा आमी आमच्या खातीर हेंच्यांनी कितें करून थेयलां. हो विचार जर ते करत आनी हे जे कितें ते पॅकेजीस थोडे थोडे दिवन तांकां फटोवपाचो प्रयत्न करता. म्हणजे लिटरली हांव हे करतलो म्हणजे ल्हान भुरग्यांक जशें आमी केन्नाय रडपा लागलो जाल्यार एक लॉलिपॉप दिता. ते लॉलिपॉप दिल्या उपरांत तोंडान घेवन ते घेवन बसले की आमी आमची कामां करूंक शकता. अशीं लॉलिपॉपां ही आमचे आयचे सरकार जे आसा जावं जे सरकारचे जे पदाधिकारी आसा मंत्री, मुख्यमंत्री जे कोण आसात ते सगळे जाण आयज तें करता आनी हे तरणाटे जर आतां ते लॉलिपॉप घेवन जर वगी रावले जाल्यार फुडाराक तेंकां कठीण जातलें. त्यामुळे आयज हांव आवाहन करता सगळ्या तरणाट्यांक जे हांवें ह्यान पयलीं केल्लें आसा की सगळ्यांनी आतां ह्या एल्गाराक साथ दिवपा जाय आनी तेंच्यांनी रस्त्यार येवपा जाय. कारण भविश्य तुमचें आसा. तुमी आतां बऱ्यापैकी मतदार जाल्ले आसा आनी तुमकां जाय तें सरकार, तुमकां जाय तशें सरकार हें घडोवपा खातीर तुमकां ताकद दिल्ली आसा आमच्या संविधानान. तेजो वापर तुमी करूंक जाय. काल फेर्दिनबाब रिबेलो हांणी आपल्या भाशणांत सांगलें की आमकां हांगासर फातर मारून नाजाल्यार व्हायोलन्स करून आमकां आंदोलन करपाचें ना. आमकां सत्याग्रह पद्दतीन ह्या सरकाराक आमकां जाणविकाय करून दिवपाक जाय की तुमी जें कितें चुकीचें चलयलां तें तुमकां बंद करचें पडटलें. आतां एकी कडेन तरणाटी पिढी आमी पळयतात शिगमो जावं मागीर कार्निवाल जावं कसलोय धार्मीक उत्सव जावं शिवजयंती जावं नाजाल्यार हेर कार्यक्रम जावं आतां तुमी सांस्कृतीक आणि कला क्षेत्रांतल्यान इतली वर्सां तुमी काम केल्लेलें आसा. तुमचो वावर सक्रियपणान तरणाट्या वांगडाच आसा. मागीर जो धार्मीक, सांस्कृतीक, कला, क्रीडा ह्या क्षेत्रांत जो तरणाटो आयज सक्रियपणान वावुरता तो तरणाटो ह्या गोंय सांबाळपाच्या संदर्भात गोंयचेर जो कितें आयज हावळ आयला, संकट आयला त्या विशयाच्या संदर्भात तो तरुण कित्याक फाटीं उरता ही जाली एक गजाल. दुसरी महत्वाची गजाल जी फेर्दिनबाब रिबेलोन काल सांगल्या ती म्हटल्यार बायलां, महिला, स्त्री, युवती 50% ऑफ द पॉप्युलेशन इज कन्सिस्ट ऑफ महिला. 50% लोकसंख्या ही महिलांची आसा आणि त्या महिलांचे योगदान आमकां आयज खंयच दिसना. त्या महिलांक आयज जे जे कितें समस्या, अडचणी, प्रश्न जे सोंसचे पडटात ताच्या विशयी महिला खंयच उलयतना आमकां दिसना. म्हणून राजकीय सभांनी राजकारणी फुड्यान येयलो काय ताका ओवाळपाक महिला असतात. तेचेर फुलां उडोवपाक महिला असतात. सभा बैठका जर आमी पळयत जाल्यार गळ्यान पट्टे घालून त्यो महिला थंय असतात. तर ह्यो महिला ह्या राजकीय कब्जांतल्यान कश्यो भायर सरतल्यो, त्यो ह्या चळवळीन कशा पद्दतीन सक्रिय जातले आणि जे तरुण ह्या सगळ्या गजालींनी आमकां सक्रियपणान वांटेकार जाल्लेले दिसतात तांकां आमी ह्या चळवळीन कशे हाडटले त्याच्या खातीर कितें करूं येता? जागृती जावपाक जाय. जागृती अशा अर्थान की ह्यो ज्यो महिला आसा ही जी तेंचे ते
महिला सेल्फ ग्रुप बीन स्थापन करून तांकां साडयो वांटपाच्यो जावं तात्पुरते कितें तरी अशें आमिशां दिवपाची हे जाल्लें आसा पळय न्ही हे खंयच्यान जाता परत एकदां तोच विशय येता ते खंयच्यान येता तर सरकारी कॉर्पोरेशनूच येता तेंच्यांनी विचार करपा जाय की म्हारगाय जी वाडत आसा बाजारांत जेन्ना वयता तेन्ना जे वस्तूचे हे म्हणजे ते पयशे खंयच्यान काडटात ते पयशे काडटा तुमचे कडल्यान आनी तितूंतले कांय 4 आणे 8 आणे परत एकदां हांव त्याच हेचेर येता की तेच काडटा आनी तुमकां साडयेच्या रुपान जावं तुमकां कितें ज्यो स्किमी व्हडली व्हडली नांवां बरी गोंडस नांवां दिवन ज्यो स्किमी दिल्यो वयता त्या स्किमींतल्यान तुमकां फटोवपाचो प्रयत्न जाता काय कितें हे प्रत्येक म्हणजे आमची 50% महिला ज्यो आसा ह्यो मतदार आसा म्हणजे 50% ते अशे हे करता म्हणजे लुबयता ते म्हणजे तांकां ते आमिशां दाखयता आनी तांकां आपले वटेन करपाचो प्रयत्न करता आयज आमच्या महिलांनी विचार करपा जाय की बाबा हे सगळें बरोबर आसा काय कितें कित्याक आतां वदर तुवें सांगले त्या प्रमाणे ह्या सभांनी भरपूर गर्दी जी दिसता ती गर्दी अशें सांगलें वयता की सर्रासपणे स्पॉन्सर्ड आसता कालची जी गर्दी आसली ही उत्स्फूर्त आसली काल कोणी एक पयसो कोणी मोडूंक ना की लोकांनी थंय येवं जाय म्हणून पण ह्यान पयलीं ज्यो सरकारी सभा जाता तांकां प्रत्येकाक 1500 दिले वयता गाडयो दिल्यो वयता जेवणाची पॅकेटां दिलीं वयता ब्रेकफास्टाची पॅकेटां दिलीं वयता अशें करून थंय हाडलें वयता हे सगळ्या लोकांक खबर आसा कोणी आतां ते म्हणजे ते कितें सस्पेन्स गजाल न्ही ती कळ्ळें न्ही पण ते खंयच्यान जाता तोय विशय आसा ते पयशे खंयच्यान येता तोय विशय आसा बरें ते सगळे खावन जेवन तुमी सुशेगाद आसतले काय कितें तुमची भ्रांत जी आसा त्या दिसा तुमी थंयसर येता त्या दिसा तुमी जिंदाबाद करता जावं तुमचें काम जालें की तुमी वयता उरलेले सगळे दीस आसा म्हणजे म्हयन्यान एकदां ही एक्टिविटी जाली त्या दिसा तुमकां तांच्यांनी फॅसिलिटेट केलें की कितें तुमकां हें दिलें जाल्यार उरलेले जे 29 दीस आसा तेजी भ्रांत कितें हेजो विचार हो आतां म्हाका दिसता आमच्या गोंयच्या महिलांनी करपा जाय आपल्या भुरग्यांच्या फुडाराचोय विचार करपा जाय आणि हे सेल्फ हेल्प ग्रुप हे सगळे बरे आसा तुम्ही घाला फुगड्यो भितून तुम्ही ते सुविधाय घेया आणि सुविधा घेता आसतना हक्कान घेया भीक न्ही तुमचे पयशे तुमकां दितात ते तुमचे कडल्यान घेतलेले तुमच्या इलेक्ट्रिसिटीच्या बिलांतल्यान घेतलेले तुमच्या उदकाच्या बिलांतल्यान घेतलेले ते पयशे तुमकां दितात ते तुमचे तुम्ही बाजारान वचून भाजी विकती घेता तेजेर जे टॅक्स गव्हर्नमेंट कलेक्ट करता तितूंतले पयशे दिता कोण आपल्या बोल्सांतले पयशे दिना उलट आमी आतां असो विचार करपा जाय खरें म्हणल्यार डिसप्रपोर्शनेट एसेट्स म्हणून जो प्रकार आसता अवैध संपत्ती ही जी आयज प्रत्येक आमच्या प्रतिनिधी कडेन जी जमलेली आसा त्याचो जर हिशोब करप न्ही जाल्यार सगळे एक्सपोज जाता व्यवस्थीत लोकांक कळपाक जाय आनी हे खरें म्हणल्यार विरोधी पक्षान करूं जाय जावं सामाजीक वावुरप्यांनी करपाक जाय हो मुद्दो महत्वाचो आसा कारण आयज कोण कोण कितलो गब्बर जाल्लो आसा हे लिपोवन उरोंक ना ते लिपोवन दवरूंकय शकना बरोबर ते भायर सरपा जाय खंयची चळवळ देविदास बाब म्हणजे आम्ही जर इतिहास पळयलो म्हणजे ह्या संवसाराचो इतिहास आमच्या देशातलो इतिहास जर पळयलो जाल्यार चळवळ ही सदांच कष्टकरी जो समाज असता त्या कष्टकरी समाजा कडल्यान ही चळवळ सुरू जाता स्टुडंट्स विद्यार्थी हाच्या कडल्यान ही चळवळ सुरू जाता पुणून काल आम्ही जो विषय पळयलो काल जो घटक त्या सभेक आसलेलो तो घटक म्हणतात तो एक मिडल क्लास त्यांच्यानी आपले काम केले आपले योगदान दिले आणि आता त्यांना शांत पद्धतीन आयुष्य जगपाक जाय आणि ह्यो ज्यो सगळ्यो ज्यो गजाली गोंयांत चल्ल्या त्यो तांकां डिस्टर्ब करतात कारण तांच्या जिणेक ते इम्पॅक्ट करतात आता हो एक जालो समाज पूण जो कष्टकरी समाज आसा काल खरें म्हटल्यार त्या सभेक आमकां टॅक्सीवाले दिसपाक जाय आसले तांचे प्रतिनिधित्व थंय दिसपाक जाय आसले दुसरो प्रायव्हेट सेक्टरान फॅक्टरीनी इंडस्ट्रीनी काम करपी दुकानांनी काम करपी जो आपल्या निव्वळ कष्टाचेर जगता तो कष्टकरी समाज आमकां काल थंय दिसपाक जाय आसलो दुसरो आमचे गोंयचे नुस्तेकार पारंपरीक ट्रेडिशनल नुस्तेकार ट्रेडिशनल व्यावसायिक जे गोंयकार म्हणून आपलो जो व्यवसाय सांबाळून इतली वर्सां आसात तेंचे प्रतिनिधित्व आमकां थंय दिसपाक जाय आसलें हे आमकां खंयच प्रतिनिधित्व काल त्या सभेन दिसोंक ना आणि त्याच लोकां खातीर आमी आतां गोंय सांबाळपाक सोदतात आणि तेच लोक आमकां कालच्या त्या सभेन आणि बसकेन दिसोंक ना
ऑब्वियसली ताका कारणां खूप आसपाक कारण ते आपलो व्यवसाय धंदो सोडून तुझ्या ह्या मिटींग सभेक येवपाक शकना. म्हणून जो मेरेन तो घटक जागो जायना तो मेरेन ही चळवळ फुडें वचपाक शकना. आता देविदास बाब काल 10 चार्टर ऑफ डिमांड्स काल थंय त्या सभेक चर्चेक आयले. आमी तेतूंतले कांय मोजके घेवया. एक म्हटल्यार मांडवींतल्यान कॅसिनो काडपाचो. येस, मांडवींतल्यान कॅसिनो काडपाकूच जाय, हातूंत कोणाकूच दुमत ना. पुणून गेली कितलीशींच वर्सां तो कॅसिनो व्यवसाय थंय मांडवीन आसा. सो तेचेर एक डिपेंडन्सी आसपी घटक तयार जाल्लो आसा. मागीर तो टॅक्सीवालो जावं, रिक्षावाले जावं, थंयसरले दुकानदार जावं, म्हणजे अशी डिपेंडन्सी जेन्ना ह्या अशा धंद्याचेर सुरू जाता तेन्ना फाल्यां झप्प करून ती काडया म्हटलो जाल्यार निमणो रस्त्यार पडटलो कोण? आमचोच गोंयकार पडटलो. ऑब्वियसली तो जरी 20% आसलो, 30% आसलो जाल्यार तो आसा. दुसरी CRZ. आयज आमकां सगळ्यांक खबर आहा की कोस्टल बेल्टान कशा तरेन CRZची उल्लंघन करून थंय टुरिझम बिझनस सुरू आसा. मागीर आमचे शेकवाले आसात. दुसरे आमचेच लोक आसात ज्या लोकांनी ह्या भायल्या लोकांक भाड्या पट्टेचेर जागे दिल्लेले आसात आणि तांकां म्हयन्याक लाखांनी रुपया भाडे मेळटा. सो CRZ समाचार आमी जर तेचेर कारवाई करपाचो जर डिसिजन घेतलो जाल्यार निमणो ताचो इम्पॅक्ट आमच्या गोंयकारांचेरूच बसतलो. म्हणटकूच कालची सभा ही घडये समजा मुख्यमंत्री जर ती सभा पळयता आसलोलो आणि जर तो पळयत जाल्यार सभा सोंपल्या उपरांत मुख्यमंत्री ताळयो मारतलो की ही सभा बेस्ट जाली. ह्या सभेच्या निमतान 2027 आपले 25 सीट फिक्स म्हणटलो तो. कारण ही सभा ज्या पद्धतीन ह्या सभेन आमी ठराव घेतले ताचो इम्पॅक्ट गोंयकाराचेरूच जातलो आणि त्या गोंयकारांक हे सरकार आणि हो पक्ष हो धरून आसा. हे जे बॅलन्स आसा पळय, हो बॅलन्स आमी कसो सादतले? एक मुद्दो पहिलो तुवें घेतलो तो कसिनोचो. हम्म, आणि तुवें म्हणलें की 20% लोक आमचे कदाचित सफर करतले. तातूंत म्हाका तरी किशोर दिसना की 20% आसा म्हणून. हम्म, कित्याक जाणा थंयसर जे कसिनोचेर काम करपी भुरगे आसा पळय न्ही तितून गोंयचे 20% लोक ना. हम्म, हम्म, हे नक्की. हा, धड्यार पडटले राजकारणी हम्म, जेंका म्हयन्याच्या म्हयन्याक जे कितें थंयसरल्यान हम्म. येणावळ येता पळय न्ही. हांव नको ह्यान पयलीं मनोहर पर्रीकर जेन्ना मुख्यमंत्री जाल्ले तेन्ना हांवें ताका एक हिशोब धाडलेलो हम्म, की थंयसरली जी हें कितें आसा हम्म, येणावळ कितली आसा हम्म, हम्म, आनी ते कितलो कट मारलो वयता आनी कशें हें करता ते. म्हजे कडेन ते आसतले कोश्टक खंय तरी. सो हांव नको. मागीर कालांतरान म्हाका कळ्ळें की सगळ्यांचे हात ओले आसा तितून. आनी जर कोण धड्यार पडटले जाल्यार म्हाका दिसता ते धड्यार पडटले. राजकारणी पडटलेच, कारण तेतून सत्ताधारी पडटले आणि विरोधकूय पडटले. आणि कारण कितें आसा, कारण आमकां एक्सचेकराक आमकां जी आमच्या कॉपरीक जे गोंयच्या कॉपरीक जे पयशे येता पळय न्ही तेच्या पेक्षा चड पयशे हे तांकां वाटले वयता. येस, येस. आणि ते प्रत्येक थराचेर दिले वयता आणि प्रत्येक जाणाचो हात भितून भरभटलेलो आसा. म्हणून कसिनो बंद जावचे ना. कसिनो बंद करपाक वगत लागना. पूण हे तांत्रीक कारणां दिवन आनी लोकांक बेश्टेच ना लोक बेकार पडटले. अरे मायनिंग बंद जालें तेन्ना खरे लोक बेकार पडले. बरोबर. ते एक्च्युअल आमचेर अटॅक आहलो. कारण मायनिंगेन मॅक्झिमम गोंयचे लोक इन्वॉल्व जाल्ले. कळ्ळें न्ही. न्यू कसिनोचेर कसिनोचेर आमकां आमचे इस्ट इंडियाचेच थंय चलयो आनी हे ते तसले लोक नॉर्थ चड ईस्ट. नॉर्थ ईस्टाचे. कळ्ळें न्ही. सो हो एक बाबुलबुवा केलो म्हणजे कॅसिनो काडप शक्य आसा. कॅसिनो काडप. आता फाल्यां सकाळी समजा गोंयचे सगळे लोक रस्त्यार येयले कॅसिनो कित्याक हे खंय दवरूंक शकता ते. कळ्ळें न्ही. पूण कॅसिनोवाले इतल्या हड्ड्यार हात मारून सांगतात ते आमकां कितें हात लायतले. आमी तांकां व्यवस्थीत हे केल्लें आसा. बरोबर. अशी परिस्थिती निर्माण जाल्ली आसा. सो ते जे कसिनो जे आसा पळय न्ही हे काडप शक्य न्ही. हे आमकां घडोवन आमकां कोणी फटयलें ना. ज्या मनोहर पर्रीकरा कडल्यान आमकां खूब मोठी अपेक्षा आसली आनी आमी म्हणजे आमचो स्वताचो वैयक्तीक हेजो विचार करनासतना त्या मनशा फाटल्यान रावले. तेणे मशाल घेवन थंयसर मिरवणूक काडलो आनी आपूण कसिनो काडून अरबी समुद्रान त्या उपरांत बीजेपीचो अकाउंट सुरू जालो. हय. आनी मागीर कितें त्या मनशा कडल्यान अपेक्षा आसली तेणेच अपेक्षा भंग केलो एका टायमार. त्या नंतर बाबुशा कडल्यान म्हणून हांव केन्ना अपेक्षाय दवरिना. पण तेणेन सांगलेलें लोकांक पणजेन निवडून येवपा खातीर. कारण पणजेकारांनीच बाबुशाक धडो शिकयल्लो. तेका जे पयले फावट कोणी उडयले जाल्यार तो पणजेकारांनी उडयल्लो. म्हणटकूच बाबुशान कितें चिंतलें
पणजेकारांक पिशे करतले जाल्यार कसिनोचे हे दाखयले 100 दीस हय आमी बुरले हम्म, आमी काडली मारली मतां हम्म, काडलो ताका कितें केला पणजेचे हम्म, पणजेची गेली म्हणजे परिस्थिती अशी जाल्या की खंयच्याय म्हणजे देशातल्या खंयच्याय जर तूं राजधानीन जर वचशी जाल्यार ती राजधानी जी आसता पळय न्ही ती पयली सुशोभीत आसता बरोबर बाकीचे तुजे वाठार कदाचित येता. हम्म, हम्म. आयज सगळ्यात पाड जर हे आसा न्ही स्थिती आसा न्ही जाल्यार स्मार्ट सिटीच्या नांवान हांगासर जे कितें जालां पण पळय पाड करपाक कोट्यांनी पैसो खर्च केला केला आनी ते कितले कोटी ते अजूनही हिशोब तेंकाय लागना हय हय आज बसल्यात ते हिशोबाक हिशोब बसल्यात हिशोबात बसला आणि आम्ही हिशोब मागत असा हम्म, हम्म. आणि या 27 इलेक्शनाक त्यांना हिशोब दिवचो पडटलो त्याचो सरकारी नोकरी जर मेळटली जाल्यार कोण तरी आमदार नाजाल्यार मंत्री ह्याचो फावर आसचोच पडटलो अशी एक मानसिकता आमच्या भुरग्यांची जाल्ली आसा म्हटल्यार पालकांकूय दिसता खंय तरी आपलो आमदार नाजाल्यार मंत्री आपल्या भुरग्याचें काम करतलो आणि भुरग्याकूय दिसता की खंयच्या तरी आमदारा फाटल्यान नाजाल्यार मंत्र्या फाटल्यान आपूण रावलो जाल्यारूच आपल्याक आपलें काम जातलें नाजाल्यार आपलें काम जावचें ना आतां स्टाफ सिलेक्शन कमिशन सरकारान स्थापन केला बरी गजाल तातूंतल्यान निव्वळ गुणवत्तेचेर मेरिटाचेर सिलेक्ट जाल्ले भुरगे आमी आतां पळयल्ले आसात म्हणटकूच ताचेर विश्वास हो आमकां दवरचोच पडटलो पुणून तातूंत भितरूय जेन्ना स्टाफ सिलेक्शन कमिशना अंडर जेन्ना तुमी भरती करतात जाल्यार मागीर थंय मुख्यमंत्र्याच्या जनता दरबारान ती लेटरां घेवन जेन्ना लोक उबे रावतात हय. तांकां एक मेसेज क्लियर वचपाक जाय की ह्या फुडें नोकरीच्या संदर्भातले खंयचेच लेटर हे ह्या मिटिंगेन जनता दरबारात तुम्ही हाडचे न्हू कारण स्टाफ सिलेक्शन हे निव्वळ गुणवत्तेचेर आणि मेरिटाचेर जाता आता पयरचीच एक गजाल एक उमेदवार म्हाका मेळ्ळो तो म्हणालो की हांवें ताका सांगलें की ना स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाचे निवड ही ट्रान्सपरंट पद्दतीन मेरिटाचेर जाता तुका परीक्षा आणि सिलेक्शन जावंक जाय तुजी जातलें तो म्हाका सांगता की तातूनय भानगडी चलतात तो म्हणटा एक आपल्याच एक फ्रेंड तो एका आमदाराकडे गेलो त्या आमदारान सांगले की तू पहिली सीबीटी तू कसंय पास जा दुसऱ्या सीबीटीचे आपण पळयता आता हे जर अशें घडपाक लागले जाल्यार तो तरणाटो जो नोकरीच्या अपेक्षेन आसा शिकला आयज व्हडल्यो व्हडल्यो डिग्र्यो त्याच्या कडेन आसात पूण ताका नोकरी ना तो तरणाटो आपले केन्ना ना केन्ना तरी काम जातलें म्हणून जो ह्या राजकारणाच्या तावडीक सापडटा तो भायर कसो सरतलो एक मुळात आता जो मुद्दो असा म्हणजे ते एक नाटक केले गेले की गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन स्टाफ सिलेक्शन कमिशन कितें ते केला सरकारान जर ते खरेंच सिन्सियरली जर गंभीरपणान जर सरकार जर ते करता आसलेलो जाल्यार तूं सांगता त्या प्रमाणे थंय हजेरी लावपाची गरज पडची ना बरोबर बरोबर थंय हजेरी लावपाची गरज पडटा हेजोच अर्थ ते स्टाफ सिलेक्शन कमिशन जे आसा ताका कितें तरी लिकेज आसा ते स्टाफ सिलेक्शन कमिशन कदाचित 70 सगळ्यो नोकऱ्यो वयताल्यो त्यो हाडोवपा खातीर हाडला काय कितें हो मुद्दो आसा कळ्ळें ते स्टाफ सिलेक्शन कमिशन जे एक व्हडले जॉब स्कॅम जाले ते धापपा खातीर हाडला काय कितें बरोबर होय मुद्दो आसा हेजेर विचार जावपाक जाय आणि महत्वाचो मुद्दो किशोर कशें आसा शेवटी गव्हर्नमेंट नोकरी दितलो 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 म्हणजे कितल्या जाणांक दितलो आयज गोंयच्या तरणाट्यांनी विचार करपाक जाय त्यांच्या मुखार हो मुद्दो लोकांनी हाडपाक जाय म्हणजे जे कोण आमचे राजकीय फुडारी आसा तेंच्यांनी हाडपाक जाय आयज सरकारी नोकऱ्यान कितले लोक आसा गोंयचे आणि तेंचेर कितलो खर्च केलो वयता तांकां पगार दिवपाक पयशे आसा काय कितें काय तेज्या खातीर आमी रिणां काडत आसा आणि ती रिणां आमी फारीक करत उरतले आमचे पंटू आणि तेंच्यान फुडली फुडली सगळी पिढी आसा ती रिणांच फारीक करतले काय कितें होय विचार करपाक जाय उगीच सरकारी नोकरी कितल्या जाणांक आता एक कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितल्या जाणांक म्हणून सरकारी नोकऱ्यो मेळटल्यो आणि त्या सरकारी नोकऱ्या खातीर आमी कितले शरण वचो होय विचार तरणाट्यांनी करपाक जाय त्यामुळे आणि ते कशें आसा खरें म्हणजे आता सरकारान सिरियसली विचार करपाक जाय इतले इंडस्ट्रियल एरिया आसा हांव स्वता इन्स्पेक्टर म्हणून काम केल्लो मनीस म्हाका खबर आसा सो इतले इंडस्ट्रियल एरिया आसा त्या सगळ्या इंडस्ट्रियल एरियांनी ज्यो इंडस्ट्रीज आसा तेजो हिशोब करून पळयात त्यो इंडस्ट्री कोणा कडेन आसा त्यो इंडस्ट्री गोंयकारा कडेन ना त्यो इंडस्ट्री जर गोंयकारा कडेन आमी जर गोंयांत बिझनस प्रमोट म्हणजे आमी दुसऱ्यांक काम दिवपी जर एंटरप्रेन्युअर्स उबे केल्ले आणि ते जर हे केल्ले जाल्यार आयज आमच्या गोंयची इतली हालाकीची परिस्थिती कित्याक गोंय इतलें ल्हान स्टेट आसा आनी व्हेरी इजिली कॅन बी मॅनेजेबल
कळ्ळें न्ही हे सगळें शक्य आसा पूण जालां कितें इच्छा ना स्वार्थ आसा आपल्याक हालायतें कितें मेळटा पळय तें घेवन खावया ही परिस्थिती जाला गोंयचे एंटरप्रेन्युअर्स जर उबे रावले गोंयच्या एंटरप्रेन्युअर्सांनी जर ते सगळे ह्यो सगळ्यो ज्यो इंडस्ट्रियल एरिया आसा ह्यो हे केल्यो गव्हर्नमेंटान जर ताका योग्य असो सपोर्ट केलो जाल्यार गोंयकार एंटरप्रेन्युअर जावन गोंयकारांक नोकरी दिवंक शकता बऱ्यापैकी आणि हे सगळें मॅनेजेबल जावं येता जर सरकाराची तशी इच्छा आसत जाल्यार सरकार म्हाका दिसना खंयचोय आसूं तो हांव ह्या सरकाराक आनी फाटल्या सरकाराक पण सरकारान ती इच्छाच दाखयली ना म्हणून आमी त्या दिशेन त्याला इच्छा शक्ती जोमेरेन सरकाराक आसची ना तोपर्यंत कांयच घडचें ना आता नोकरेच्या बाबतींतूच आनी एक उदाहरण जर दिवचें जालें जाल्यार कसो आमचो गोंयकार तरणाटो युवा पिढी ही नोकऱ्या खातीर पिशी जाल्या पळय हेचें जर उदाहरण आमी पळोवपाक जर गेले जाल्यार पुजा नायक प्रकरण आमी पळोवपाक शकतात 7 कोटी रुपया त्या बायले मनशान लोकां कडल्यान घेतले हजारांनी आणि डोळे धापून म्हटल्यार कोण हे पूजा नायक बाबा तिचो कितें संबंध ती आपल्याक कशी नोकरी दिवं शकता 15-15 लाख रुपया आपण तिच्याकडे पाती येतात ती आपल्याक नोकरी दिवपाची तिची पात्रता कितें हे कांयच न पळयता डोळे बंद करून डोळे धापून लोकांनी तिच्याकडे पैसे दिले आणि 7 कोटी रुपया तिने हडप केले लोकांचे म्हाका सांग हे जर एक्झाम्पल पळयत जाल्यार ह्या नोकरेच्या बाबतीत धंदो करप नाजाल्यार ह्या नोकरेच्या विशया वयल्यान राजकारण करप हे स्वाभाविक आसा हातूंतल्यान तांकां कशें भायर काडया आता ह्या भुरग्यांक पूजा नायक हे म्हाका दिसता हिमनगाचे एक टॉक असले पूजा नायक जळी स्थळी पाताळी हे जाल्ली आसा अजून ती उखलोंक ना ती उखलोन जर येयल्ली जाल्यार आमकां आनी पुजा दिसतले आहले आरती दिसतले आहले आनी सगळें दिसतले सो आमचे सांस्कृतीक शब्द वापरले बरोबर सो सगळ्या लोकांक खबर आसा सो ह्या हितूंतल्यान भायर काडपा खातीर आतां जशें हांवें सांगले त्या प्रमाणे बाबा सरकारी नोकऱ्यो आसा कितल्यो त्यो आमकां मेळटल्यो कितल्यो तेजे खातीर आमी ह्या सत्ताधाऱ्यांक शरण वचपाचें कितलें आणि फक्त आपल्या स्वार्थाचेच आमी चिंतपाचें काय कितें काय गोंयचो आमी केन्ना तरी विचार करतले हेचो तरणाट्यांनी जर विचार केलो न्ही जाल्यार म्हाका दिसता गोंय खरें म्हणजे काल जो एल्गार जाला त्या हितूंतल्यान आमी खूब बरे म्हणजे आनीक ताका एक बरी दिशा दिवपा खातीर आमी प्रयत्न करतले फक्त म्हाका कालच्या एल्गारा बद्दल तुका एकूच गोश्ट हांगा सांगची दिसता एक एल्गार जालो 2 दिसा पयलीं त्याच्या 2 दिसा पयलीं तो चिंबल भाशेचो आणि तो कसो आसलो तो मोकळ्या तो आदिवासींचो बरोबर आणि कालचो आसलो तो कसो मातशे यश प्रतिष्ठीत लोक अशें हेचो आसलो ही जी हे आसा पळय तफावत आसा न्ही म्हाका खूब त्रास करता किशोर त्याच दिसा म्हाका दिसलें म्हणजे आमच्या कोंकणी आमच्या नॉर्मली आमच्या गोंयकारांच्या भाशेन ना ते गावड्याले आणि हे बामणाले अशें जावं जायना नक्कीच म्हणजे तू म्हणता तशें की काल जी सभा जाली ती गोंय राखपाक लागून जाली चिमलची जे आंदोलन चल्लां ते तेंचो गांव राखपाक लागून जेन्ना गांव राखतले आमी तेन्नाच आमी गोंय राखतले म्हणटकूच त्या चिमलकारांक कालच्या सभेक येवपी लोक जे आसले तांचो पाठिंबो कित्याक ना किंवा ते चिमलकरा फाटल्यान कित्याक ना ते करमळकरा फाटल्यान कित्याक ना ते हरमलकरा फाटल्यान कित्याक ना हाचो विचार म्हाका दिसता कांय जाण ऑब्वियसली कांय जाण आणि कांय लोक आमचे गोंयकार आसात जे गोंयान खंयसरूय कितें जावं असो जेन्ना प्रसंग घडटा तेन्ना ते लोक थंय हजीर असतात आणि हे कायम लोक कायम फेसीस कायम चेहरे आमी पळयल्या जे गोंयकाराचेर आणि गोंयाचेर जेन्ना जेन्ना अन्याय जाता तेन्ना तेन्ना थंय ते उबे असतात म्हणून ओव्हरऑल आमी आता गोंयकार म्हणून जर विचार करचो जालो जाल्यार तुमी आमी सगळ्यांनी ह्या अशा पद्धतीन गोंयकार ज्या ज्या जाग्यार उठता थंय थंय वचोन प्रत्यक्षान तुम्ही वचोंक जरी तुमकां शक्य जालें ना तरी तुम्ही नैतिकतेच्या नदरेंतल्यान तांकां मॉरल नदरेंतल्यान तांकां तुम्ही सपोर्ट करपाक शकतात जशें देविदास बाब हांणी सांगलें की आयच्या तरणाट्या पिढयेक ह्या सगळ्या जे चक्रव्यूह ह्या राजकारण्यांनी जे एक तयार केला आणि त्या चक्रव्यूहान त्या भुरग्यांक सगळ्यांक भितर अडकयल्या त्यातूंतल्यान कशें भायर सरप हे त्या भुरग्यांक खबर ना तांकां आमकां त्या चक्रव्यूहांतल्यान आतां भायर काडचें पडटलें ह्या भुरग्यांक ज्या तरेन आयज ह्या राजकारण्यांनी पिशें लायिल्लें आसा ते पिशें कसलें तर तुका आपूण नोकरी दितलो तुका आपूण धंदो करून दितलो तूं अमूक धंदो कर तूं कांयच टेन्शन घेवं नाका ते सगळें आपूण पळयता तुका कोणूच आडोवचो ना अशा पद्दतीन ह्या भुरग्यांक नोकरी आणि धंद्याच्या नावार शिरकोवन दवरल्या त्यांची विचारशक्ती बंद केला तांकां आपलो फुडार कितें जातलो हो विचार तांचो लॉक करून दवरलेलो आसा
त्या भुरग्यांचे सगळ्यांचे या तरुण पिढीचे या महिलांचे अनलॉक आमकां करचें पडटलें. तांकां अनलॉक करून आमकां तांकां जाणविकाय करून दिवची पडटली की बाबा तुमचो फुडार आणि तुमच्या भुरग्यांचो फुडार जर आमी सांबाळटले जाल्यार आमकां गोंय राखून दवरचें पडटलें. गोंयूच उरोंक ना जाल्यार तुमी उरचे ना आणि आमी उरचे ना. आमच्या जाणट्यांनी हे गोंय आमच्या खातीर सांबाळून दवरलें म्हणून आमी आयज गोंय हें पळयतात. आणि आमच्या भुरग्यांक जर ते गोंय पळोवपाची जर संद आमकां जर दिसता मेळपाक जाय म्हणून जाल्यार ते गोंय राखपाची जबाबदारी आमची येता. म्हणटकूच आमकां सक्रियपणान ह्या खातीर वांटो घेवचो पडटलो. कालची सभा जाली, कालची बैठक जाली, कालचो एल्गार जालो. त्या एल्गारांतल्यान ह्या तरणाट्या पिढीक एक मेसेज गेल्लो आसा आणि ह्या तरणाट्या पिढीक एक निमणो संदेश दिवचो अशी हांव विनंती देविदास बाबा कडेन करता. हय, काल कितें जालें की काल जो एल्गार जाला पळय न्ही हे बऱ्यापैकी रान पेटलेलें आसा आणि त्याचो फायदो खरो म्हणजे गोंयकारांनी गोंया खातीर गोंय राखपा खातीर करून घेवपा जाय. आणि हांव परत एकदा ह्या माध्यमांतल्यान म्हणजे गांवकारीकूच हे करता कारण इनिशिएशन तुमचे आशिल्ले ते. सो एक खंय तरी आतां फेर्दिनबाब रिबोलियन सांगलें की आमी फुडें मेळटले. हे जावपाक जाय कारण काल जालें आनी आमी सुशेगाद न्हिदले जाल्यार काय म्हणजे जशें तुवें सांगलें तशें मुख्यमंत्री आमचो गोड आसता आनी तो आसन ते तशें उडयतलो. बरोबर. सो ते तशें जावंक आमकां दिवूं जायना. कारण आता ह्याच माध्यमांतल्यान आमी केन्ना तरी फेर्दिनबाब रिबेलोक घेवन तुमी गांवकारीच्याच माध्यमांतल्यान जावं येता जावं आनी कितें माध्यम आसूं येता कळ्ळें न्ही की खंय तरी सगळे रिव्होल्युशनरीज जे झगडटा तांकां एकठांय घेवन फेर्दिनबाब रिबेलो तांच्या बरोबर बसलो कारण ताणें आतां ते लीड केल्लो आसा. जावं अशे तरणाटे सगळे आसा तांकां आमी एकठांय हाडले आणि तांकां एकठांय घेवन आमी फेर्दिनबाब रिबेलो कडेन बसले आणि ताणें तांचे विचार आयकून घेतले आणि जास्तीत जास्त लोकां पर्यंत पावपाचो. मागीर जे हे आतां थळांतले लोक आसा आदिवासी निवासी आसा हांकां घेवन बसले महिलांक प्रॉमिनंट महिला आनी डावन मागीर फुडें तो मुवमेंट जो आसा पळय तो आमकां गांवांनी व्हरचो पडटलो कळ्ळें न्ही. तो गांवांनी व्हरून जेन्ना गांव आमचे जेन्ना स्वयंभू जातले पयलीं जावं स्वताचेर निर्भर अशें जातले पयलीं तेन्ना गोंय स्वनिर्भर जातलें आनी तें जावंक दिवचें न्ही. आमी सगळे कोंकणी मराठी करत रावचे आमी आनी कितें करत रावचें आमी हिंदू क्रिस्तांव करत रावचें हे छेद दिवपा खातीर म्हणून जी एक राजकीय तलवार जी सतत चलत आसता पयली तितूंतल्यान शादूर रावपा जाय आनी ही एक अशी ढाल तयार करपा जाय आमी की तेणी कितल्योय तलवारचे वार करपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार आमी गोंयकार म्हणून एक आसा आनी ही आमची ढाल जर मजबूत जाली जाल्यार आमी तांकां हे जे कोण आमच्या खुस्तार स्वताचें भविश्य घडोवंक शकता. आयज परिस्थिती अशी आसा किशोर तेंच्यांनी इतले पयशे केल्ले आसा की फाल्यां सकाळी गोंयचे सुद्दां पाड पडले सुद्दां आनी गोंय उरलें ना. इकोलॉजिकली आतां गोंय जर हे जावपा लागलें आनी वायनायड जर गोंयान जालें हांव देवा कडेन हांव एक हें मागता की हांव प्रत्येक फावटी जेन्ना सायक्लोन बिक्लोन येता आनी केन्ना केन्ना ते गोंयान येतलें अशें म्हणून हें जाता न्ही म्हाका धडधडटा शाळेचें कारण गोंय केदें आसा. जशें विशाखापटणमाक जाता तशें जर एकदांच गोंयांत जायत न्ही गोंय सोंपतलें. आतां हो जर इकॉलॉजिकल बॅलन्स आमी सांबाळ्ळे ना जाल्यार इतलें सुंदर गोंय जें जगभरान लोक हे करता इतले आकृश्ट जाल्ले आसता ह्या गोंया कडेन. हें गोंय राखपा खातीर जर आतां आमी जर एकमूट जाले ना आनी आमी जर ती ढाल तयार केले ना जाल्यार खूब कठीण जातलें फुडें. आनी मागीर हांवें बदल सांगले प्रमाणे तेंचे कडेन आतां इतलो पयसो जालो ते लंडनाक अमेरिकेक खंय सेटल जावंक शकता आपल्या बायल्या भुरग्यांक घेवन. तांकां भुरगीं बी चड आसा अशातली कित्याक ते इतले करता तेंय म्हाका खबर ना. एक दोन भुरगे आसलेले ते मनीस इतले करोड घेवन वयतले खंय बरें ह्यान पयलीं जे आशिल्ले ते गेले खंय हेजोय जर तेंच्यांनी विचार करत जाल्यार म्हाका दिसता तांकां सद्बुद्धी दिवची देवान आमच्या गोमंत देवीन तांकां ही सद्बुद्धी दिवची आनी तांकां जी संदी मेळ्ळी आसा पळय की बाबा त्यांच्या नशिबा प्रमाणे तांकां जी संदी मेळ्ळी आसा ती सुसंदीत रुपांतरीत करून तांणी भाऊसाहेब बांदोडकरा सारकें नांव तयार करून तेंच्यांनी वचचें अशें म्हाका तरी दिसता. म्हाका दिसता ह्याच नोटाचेर आमी आयचो हो वार्तालाप आटोपतो घेवया. तुमकां संदी लोकांनी दिल्लेली आसा. लोकांनी तुमच्या कडेन प्रतिनिधित्व दिल्लेलें आसा. त्या प्रतिनिधित्वाचो उपयोग करा. गोंया खातीर कितें तरी बरें काम करा.
पयसो एकठांय करून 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 तुमी नेमणे कितें करतले, खंय वयतले, खंयच्या अमेरिकेक आनी खंयच्या देशान तुमी वचून सेटल जावपाक सोदतले आणि थंय सूख मेळटलें आणि काय थंय सूख मेळटलें काय कितें, ही परिस्थिती निर्माण जाल्ली आसा. अजुनूय वेळ गेल्लेली ना. गोंयकारांचो आवाज, गोंयकारांच्या काळजाचो हुंकार अजूनही वळखा. गोंयकारांच्या ह्या गोंय सांबाळपाच्या ह्या चळवळीन तुम्ही वांटेकार जाय आणि तुम्ही आमी सगळे मेळोन हे गोंय राखुया. आमच्या फुडल्या पिळगे खातीर हे गोंय सांबाळुया. देविदास बाब, खूप खूप धन्यवाद. तुम्ही बरे तरेन हे विचार मांडले आणि म्हाका दिसता युवकांक फुडें हाडपाच्या नदरेंतल्यान तुम्ही काम सुरू केल्लेलें आसा आणि त्या कामाक येणाऱ्या काळात निश्चितपणान फळ मेळटलें आणि ह्या आंदोलनात आमकां मुखेलपणान युवकय दिसतले हाची आमी पुराय खात्री करून घेवया. खूप खूप धन्यवाद. देव बरें करूं. देव बरें करूं किशोर. गांवकारी हो एक इंडिपेंडंट जर्नलिझम प्लॅटफॉर्म पुरायपणान तुमच्या मदतीचेर आणि तुमच्या डोनेशनाचेर चलता. हो प्लॅटफॉर्म खरेंच बरें काम करता अशें जर तुमकां दिसता आसत जाल्यार मुजरत आमच्या यूट्यूब चॅनलाची मेंबरशीप तुम्ही करची. मिनिमम म्हयन्याक 100 रुपयाची मदत करून तुम्ही हो प्लॅटफॉर्म सुरू दवरपाक शकतात. फेसबुकाचेरूय बी स्टार डोनेट करून तुम्ही आमकां मदत करपाक शकतात. धन्यवाद.